मानगे मरे आपल्या पोर दिसना कसा सोदता आलो आमको सुण्या घातलं मरे ट्रॅप मोड काय झालं रे बरं मुद्दाम हांगा उल्लेख करता जेन्ना आमी हांगा ऑफिसरां बरोबर मिटींग आसलेली आनी तेन्ना MLA ऑफिसर आनी गांवचे लोक तेन्ना पंचायत बॉडी म्हणून गांवचे सगळे भुरग्यांनी मेळून सगळ्यांनी तेन्ना आमदारा कडेन मागणी मागली की एल्टन बाब डिकॉस्टा जे आमचे आमदार आसात की अशा लोकांची सतावणूक जाता वागाक धरून ते पाठलाग करता आनी त्रास करता आनीक एक बरी डेंजर जावपाची केन्ना एक मोठी केस सुद्दां जावपाक शकता आसलें पण सुदैवान तशें कांय जावं ना. सो हो प्रकार आमी जेन्ना आमदारा कानार घातलो बाब एल्टन डिकॉस्टा तेणी रोखडे ऑफिसरांक फोन करून RFOक फोन करून नागेश आर्यन तेमी सगळ्यांनी फॉलोअप करून ते करून घेतले काम. आनी दोन ज्यो गजाली उरल्या त्योय बी आमी आमदारा कानार घातले आसा तेय बी स्पॉट आमी आमदाराक कळीत केल्ले आसा. आमदार रोखडोच फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडेन उलयता आनीक ते करून घेता हें आमकां बरें दिसता. उरपिल्ला पंचायतीचे आमच्यो सरपंच पंच वांगडी बाब नागेश आर्यन आनी आमचे सगळे गांवचे जे भुरग्यांनी फुडाकार घेतलो आनीक भुरग्यांनी परत मागणी केली. आर्यन म्हूण अमरेश म्हूण बाकी आमगे सगळे गांवचे जे भुरगे आसा तेमी सगळ्यांनी मागणी केली की असो वाघ येता आनीक मोटरसायकलीच्यान वता त्या मोटरसायकलीचो पाठलाग करता आनीक खूब जाणांचे पाठलाग केलो आनी थोड्यांक बारीक इंजरीज जाल्यो आनी ह्यो इंजरी जेन्ना जाली पळय तेन्ना आमचे नजरेन हाडून दिलें. आमी नजरेन हाडून दितकीर मागीर आमचो नागेश पंच आसा तसो आर्यन हे सगळे मेळून RFOक मेळ्ळे आनीक खंयच्या जाग्यार येता आनी कोणाचेर जो एटॅक केल्लो पळय कोणाचो मोटरसायकली पाठलाग केल्लो पळय तेंची नांवां आमी दिलीं. त्या मनशा कडेन इंटरॅक्ट जाले एक्झॅक्टली खंय वागान जी तांचो पाठलाग केल्लो ते जागे दाखोवन दिले. तेजे नंतर मागीर तेमी येवन ती केस हाडली आनीक 2 रात मॉनिटर केली फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा RFOन आनी तेंच्या टिमीन आनीक मागीर तिसरे दिसाक बरोबर तो वाघ त्या सापळ्यान सापडलो. आतां आमची परत फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक आमी अभिनंदन करतात आनीक आमच्या गांवचे सगळे भुरग्यांचे आमी अभिनंदन करता की बरी इनिशिएटीव तेमी घेतलो. आतां मागणी अशी आसा की 3 कडेन अशें वाघ जो आसा पाठलाग करता. एक कडेन धरलो. आतां आमची मागणी अशी आसा की RFO कडेन आमी तांकां पर्सनली सांगलेलें बी आसा की आनीक 2 कडेन ज्या जाग्यार येता पळय ते जाग्याय आमी तांकां सांगले आसा तुमी येवन जसो पयलो वाघ तुमी धरला तसोच दुसऱ्याक बी धरपा खातीर जी कितें केस जी आसा जी तुमी जो प्रॅक्टीस करता तो प्रॅक्टीस तुमी करचो आनी बेगींतल्या बेगीन ताका वाघाक धरचो. आमगे मोरपिल्ला गांव त्या मोरपिल्ला गांवाक नांव मोर म्हणटकीर की आमकां मोर हो पक्षी चड पळोवपाक मेळटा. हांगा सांजे वेळ जर आयलो जाल्यार मोर रस्त्याच्या आजूबाजू फिरता आसतना आमकां पळोवपाक मेळटा. पूण वाघ जेन्नाच्यान आसा तेन्नाच्यान लोकांक त्रास करपाक लागलो तेन्नाच्यान ते आमकां त्रासदायक दिसपाक लागले. नाजाल्यार मोरपिल्ला गांवांक वाघ वा बाकी सगळे जनावरां पक्षी आसात पूण आमकां जेन्ना नजरेक आयलें अशें आसा म्हणटकीर आमी रोखडें फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाच्या नजरेक हाडून दिलें. सो फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक आमी परतून एकदां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच गांवच्या भुरग्यांनी जे सगळ्यांनी एक बरें कॉपरेशन दाखयलें त्याय खातीर आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमची मागणी सरपंच आनी आमी सगळे भुरग्यांची मागणी जी आसा ती आमी परत फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक वचून सांगले आसा. तो पाठपुरावो आमी करतात आनीक दुसरे जे आसात ते स्पॉट तांकां दाखयले आसा आनी ते बेगींतल्या बेगीन तांकां धरपा खातीर आमी मागणी करतात. देव बरें. परतून एकदां गांवचे वतीन आमदाराकूय बी हांव देव बरें करूं म्हणटा. धन्यवाद.